पोर्टल तो सगळ्यांक अवेलेबल जातालो आनी खास करून तातूंत अग्रणी वो मुद्दामून लोक वाचताले. गूंज ही संघटना आनी ग्रामीण पत्रकार संघटना फक्त संदेश फडणवीस साहेब उलयता आसतना तांणी पत्रकाराच्यो समस्याय सांगल्यो आनी पत्रकारांनी कितें करूंक जाय आनी कितें करूं नाका तेंय बी तेणी सांगलें. तें बरें जालें. एके दृश्टीन पत्रकारूच सांगता तें बरें. तें जर राजकारण्यांनी सांगलें जाल्यार आमी म्हणटले टिका केली म्हणून सोनारानूच कान टोचावे जाका आमी म्हणटा. दुसरें टोचलें जाल्यार दुखता जाल्यार ती सोनारानूच कान टोचावे तशें तेणी केलां. काय हरकत ना. बट एक्चुअली ट्रू फॅक्ट जाका आमी म्हणटा जी एक्चुअल मांडप ह्याच वैचारीक पातळीचेर बरोवपाची गरज आसा. नॉट ओन्ली द म्हणजे पॉलिटिकल किंवा हेडलायन मेळटा म्हणून न्ही. तांच्यांनी सांगलें तितूंतली आनी एक फुडें वचून गजाल सांगता हांव. म्हणजे हेडलायन ही शहरी पत्रकारांची आसता. बाकीचो सगळो पेपर हो ग्रामीण पत्रकारांचो आसता. इतकेंच म्हणपाक काय हरकत ना. बाकी सगळो पेपर ग्रामीण पत्रकारूच बरयता. पूर्ण फक्त ती हेडलायन म्हणजे आमकां बऱ्याच जाणांक संवय जाल्या हेडलायन पयली काय पेपर काडून सायडीक उडयलो. बाकीचो पेपरूय बऱ्याच जाणां वाचूंकूय वचना. हेडलायन जायता बट म्हाजे सारकेलो मनीस रातचो 12:30 जायसर घरा कडेन येता आसतना प्रत्येक पानांच पान उडून खंयची तरी बातमी आसा वेगळी सदांच वाचता. आनी बरी आसत जाल्यार त्या पत्रकार म्हणजे विशेष करून पत्रकाराक किंवा संपादकाक फोन करून सांगताय बी तुजी आज जी बातमी आयल्या ती सगळ्या हटके बातमी आसा. ताका हांव मेन्शनूय करपा खातीर विसरना. बट पुराय पेपर चाळपाची म्हाका संवय आसा. पण एनी हांव बरी गजाल म्हणजे म्हाका याद जाता श्याम जेन्ना फाटले फावटी हांव मुख्यमंत्री जालो आनी रोखडोच श्याम म्हज्या कडेन आयलो की ग्रामीण पत्रकारा खातीर एक कार्यशाळा घेवया म्हणून. कितले येता हांवें ताका रोखडेंच डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशनाच्या वतीन हय म्हटलें आनी ताणें ती पत्रकार कार्यशाळा हांगासर घेतली. त्या निमित्तान खुबशे जाण पत्रकार आनी पत्रकारिता न करिनासलेले लोक त्या कार्यशाळेक हजर जाले. बऱ्याच उपरांत म्हणजे पत्रकार जातल्यार पयलीं बरोवपाची गरज आसली. ताका मराठीन पयलीं बरें बरोवंक येवपाक जाय. शुद्ध अक्षरांत पयलीं बरोवपाक जाय. आतां जरी बरोवपाची गरज आतां सगळे टायप मारतात. कारण पयलीं बरोवनूच सगळे तेजो फोटो काडून धाडटाले जाल्यार तो फॅक्स करून धाडटाले जाल्यार ते मराठींतल्यान टायप मारून धाडटाले. टॅक्नॉलॉजी बदलत आयली. आतां ते बरोवपाची गरज ना. डायरेक्ट आतां सगळ्या जाणांक मोबायल मेळ्ळा. मोबायलांतल्यान ते वचपाक लागले. त्या दिसाच्यान फाटलीं 3-4 वर्सां आयज संघटनाक फाल्यां संघटना करीत करीत बाबूजाय सामंतांनी विशेष करून सगळ्यां कडेन तेंच्यांनी कॉन्टॅक्ट करून ही संघटना स्थापन केली. खूब बरी गजाल आसा. तुम्ही स्थापन केली आणि त्याच्या उपरांत सरकारा कडेन 7 गाराणी मांडल्या. 7 गाराण्यांतल्या 3 गाराणे जे आहा पळय स्टडी टूर हांव गुजाक ऑर्गनायज करता तसो तुमकांय केन्ना तरी ऑर्गनायज करूं येता. कोण वचपाचें तें तुमी करया. फक्त मागीर आमचेच घालूं नाका. एका धाडना आनी ताका धाडना जाल्यार दोतोरान आपल्याक बरो आहा ताकाच धाडलो मागीर म्हणटा. म्हणून तें आमी नाका. वर्सांतलो एखादो टूर आमच्या तुमकांय दिवं येता. कारण आमी गुजाक दितात. एवरी इयर गुज वता तसो तुमकांय दिवं येता ग्रामीण. आनी जेणे करून तो फक्त भोंवपाक न्ही तर तुमी येवन तेजेर खंय कितें चल्लां बरें कितें चल्लां वायट कितें चल्लां आनी गोंयांत तेजें कंपॅरिजन बरोवपा खातीरूय तो आसा. दुसरें जें म्हटलां पळय न्ही तुमी इट इज एन रिपोर्टर्स प्रोटेक्शन बील. हांव रिपोर्टर्स प्रोटेक्शन बीलाचेर उलयता आसतना जे मिडिया हावजीस आसात तांच्यांनी आपलो ग्रामीण पत्रकार कोण हो फायनलायज केलो. तो जो म्हणजे ताका आमकां ग्रामीण पत्रकार तुमी ताका तरी म्हटलो जर हो फायनलायज जायना. आयज काल प्रत्येक जण मोबायल घेतला आनी म्हाज्या फुडें उबो रावला आनी आपुणूय पत्रकार म्हणटा. आतां तो पत्रकार जावंक शकना न्ही. तोय जाय तें सांगता. मागीर ते हांव टिका करिना कोणाची. बट जाका खंयसरूच कसलेंच रिकग्नेशन ना पळय न्ही तो चड प्रश्न विचारता. आनी वयल्यान तोच मागीर ते व्हॉट्सएप युनिवर्सिटीचेर घालून तो ती बदनामी करता आनी बरेपणी करता आनी तो पयशेय घेवन वयता. म्हाजो स्पश्ट आरोपूय आसा ह्या विशयाचेर. त्या खातीर म्हणजे सगळ्या मिडिया हावजांनी प्रिंट मिडिया आसतले इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आसतले किंवा जेणे आपूण सोशल मिडिया म्हणून फायनलायज केला आमचे जे आमचे कडेन मिडिया हावजीस रजिस्टर्ड आसा तेजेर आपलो हो ग्रामीण पत्रकार म्हणून तेणे ताका रिकॉग्निशन दिवचें. आमी तांकां अंडर डेट प्रोटेक्शन बील आमी तांकां प्रोटेक्शन दिवपाची आमची तयारी आहा. ऑलरेडी प्रोटेक्शन बील आमचे हेज्या कडेन केलां. ते पासूय जातलें ते फायनलायज जातलें. तिसरें उरता उरलें इट इज रिपोर्टर्स मेडिकल इन्शुरन्स पॉलिसी. मागीर मेडिकल इन्शुरन्स पॉलिसी वेगळी काय म्हणजे आमी DDSSY पॉलिसी आमची इतकी हें आहा गोंयांत तरी व्हडलो काय ना. बट दुधाची पॉलिसी कितें ती फायनलायज करून तशें आसत तर आमी तांकांय ती दिवपाक शकता. आमकां व्हडलो प्रॉब्लेम ना. तिसरें फक्त 3 गजाली ज्यो मेन उरता. ओके इट इज एन प्रोटेक्शन पेन्शन स्कीम उरता. इट इज एन मागीर EV स्कूटर जी आमी अजून चालूच करूंक ना. गुजारल्या हेका फाटल्या तेका डिक्लेअर केली चालू करपाची अजुनूय आसा ती. आनी तिसरी जी उरता ती तुमकां मोबायल आनी लॅपटॉप दिवपाची स्कीम. बट जेन्ना हे केन्ना शक्य जातलें
जेन्ना मिडिया हाऊसांनी तुमकां रिकॉग्नायज केलें की आमी ग्रामीण पत्रकारांक मागीर तालुका वायज कितले जातात ते आमी फायनलायज करता की बाबा ह्या प्रत्येक म्हणजे जशा तालुक्याची जी स्ट्रेंथ आसा पत्रकारांची त्याच्या वायज आमी ठरयता की ह्या वर्साक आमी इतक्या जाणांक दिता किंवा सिनियरिटी वायज दिता. बट ते करता आसतना सुद्दां ग्रामीण पत्रकार हो फूल टायम आसचो, पार्ट टायम न्हू. हांव कित्याक म्हणटा बरेच ग्रामीण पत्रकार खंय तरी नोकरी करता आनी तो मागीर हांगा आपूण पत्रकार म्हणटा तें जावचें ना. तो आपली हॉबी म्हणून बरोवप बट तो पत्रकार जावंक शकना. तो जर पत्रकार जाता जाल्यार तेजी फूल टायम पत्रकारिता आमच्या कडल्यान जर स्कीम घेतलो, आमच्या कडल्यान जर प्रोविजन घेतलो तो नो डावट तेणी आपलो बिझनेस करचो बट तो नोकरेकूय आसा, सरकारीच नोकरेक आसा आनी तो पत्रकार जाता म्हणटा जाल्यार आमी कशें करतले. टीचर एक्झॅक्टली हांवें आतां नांव घेतलें मागीर म्हाजेर आरोप करतले म्हणून हांव घेयना. हांवें परत एकदां सांगलें हांव खंयच्या प्रोफेशनान हांव तें सांगना. तो मागीर निव्वळ ग्रामीण पत्रकार हांव बऱ्याच जाणांक ग्रामीण पत्रकारांक हांव वळखता कारण पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत भोंवता आसतना आमचो सामंत बसला उसगांवचो तेका तर हांव खूब पयलींच्यान वळखता. तो व्हडलो जे बिचोले आनी सत्तरींतले सगळे आपले म्हणटा आपलें नांव घेवना सामंताचेंच घेतलें तशें ना. पूण हांव सगळ्या जाणांक वळखता जे फूल टायम जेंचे प्रोफेशन बाबडे ते म्हणजे कॉलम बरयतात आनी धाडटात आनी त्याच बातमीचेर तांचो उदरनिर्वाहय चलता अशें आसा. आनीक पत्रकार तयार केन्ना जाता तेंय सांगता. विशेश करून इलेक्शनाक 3 म्हयने आसले काय खूब पत्रकार तयार जातात, सामके पत्रकार तयार जातात. ताका मिडिया हाऊसांनी कट करपाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता गुज आनी ग्रामीण पत्रकार संघ हेंच्यांनी तेंचेर बॅन हाडपाची गरज आसा, मिडिया हाऊसाचेर प्रेशर घालपाची गरज आसा. तुमी जे आहा पळय तुमी ताका सांगता. हांवें पळयलां की ना इलेक्शन येयलें काय ना तो म्हणटा हांव 365 बरयता, तो कॅमेरा तो मोबायल घेता आनी तो येता म्हणून. वॉट इज दीस? अरे जे आसा पत्रकार तांकांच तुमी प्रमोट करा, आसा तांच्याकूच करा. इवन दो म्हणजे ते आपले ऑल इंडिया रेडिओ आसूं किंवा दूरदर्शन आसूं तांचेर सुद्दां तुमी फक्त निवेदनां म्हाका दिवं नाका, निवेदनां तांकांय दियात, मिडिया हाऊसांकूय निवेदनां दियात की तुमी अशे जे इलेक्शनाच्या रिलेटेड पत्रकार तयार जाता तांकां बॅन करात म्हणून सांगा. तांकां तुमी आनी जाता कितें शेवटी राजकारणी बळी पडटा. हांव स्पश्ट शब्दांत सांगता. अरे हय तो मागीर फाल्यां सकाळी म्हणजे तर दुसऱ्या हांव खंयच्या चॅनलाचेर म्हजे नेगेटीव वाडी पाठ म्हणून घे पयशे एकदांचे छाप तूं म्हणून तेन्ना तो मेकळोय जाता. कोण तेन्ना विचार करपाचो वेळ आसता ते 3 म्हयने कोण कितें म्हणटा ताका घे एकदांचे कितें आनी जो बाबलो वर्सभर बरयता 5 वर्सांचो बरयता तो थंय उरलो. म्हणजे एक्चुअली जर बेनिफीट कोणाक जावपाक जाय आसत जाल्यार जो वर्सभर पत्रकारिता करता ताका बेनिफीट जावपाक जाय. ताका कितें म्हणजे एक्चुअली कशें आसा 5 वर्सांनी एकदांच जात्रा जाता म्हणटा तशी तेच जात्रेक जर भलतोच पार्टा घेतलो गोंयच्यानूच जाल्यार तेजोच पार्टा दिसतलो. एक्झॅक्टली रायट. म्हणजे खंयसरूच हांवें कित्याक दीस इज माय एक्सपिरियन्स फॉर लास्ट 4 इलेक्शन डायरेक्ट म्हाजी. हांव बाकीच्या इलेक्शनाची तर आसाच आसा पण म्हाज्या 4 इलेक्शनाचो अनुभव हांव सांगता आनी पणजे पासून तो सांखळे पर्यंत येतना वयता सगळे पत्रकार करता. खूब जाण म्हणजे आपल्या पत्रकारितेचो राजकारणाकूय उपयोग करता. आमी ह्या इलेक्शनाक पळयले म्हणजे राजकारणात खूप वेगळ्या पद्धतीन उपयोग करता. तुवें म्हटलो प्रभाव पडना बरोबर आसा तुजें बट एज अ तो इन्फ्लुएन्स आसचो न्ही. तेणी फेर पत्रकारिता करची, आपल्याक बरें दिता वायट दिता तें बरोवचें म्हणजे सगळ्यो गजाली बरोवच्यो. बट त्या खातीर मिडिया हाऊसांनी भितर ती गुजा कडल्यान मिडिया हाऊसाक इतक्या पद्धतीचे क्लियर कट मेसेज वयची ग्रामीण आनी गुज ह्या दोनांच्या वतीन की अशा पद्धतीचें प्रमोशन खंयसरूच कोणाचें करचें न्ही जेणे करून आमचो जो खरो पत्रकार बाबडो आहा पळय ताजेर अन्याय जाता तो अन्याय जावचो न्ही. हांव आयच्या घडीक इतकेच खातीर परत एकदा हांव ग्रामीण पत्रकार संघ अखिल गोवा ग्रामीण पत्रकार संघ पेडण्या पासून काणकोणच्यान जे सगळे जाण हांगासर आयल्या, मोठ्या आशेन आयल्या, मोठ्या उमेदीन आयल्या. हांव 100% तुमच्यो ज्यो मागण्यो आसा कशा पद्धतीन बसतल्यो हांवें ऑलरेडी हांव एक्चुअली आयज न्ही तुमी जर विचारतात ताका हांवें काल फोन केला ताका. काल फोन करून ताका सांगला फाल्यां येतना तूं एकदां व्हेरीफाय कर आनी पळय आनी कशा पद्धतीन आमकां बसोवंक मेळटलें. इवन दो द पेज आतां फॉर एक्झाम्पल तूं आमकां व्हेरीफाय करचें पडटलें म्हणजे आतां ग्रामीण पत्रकार तो जर दुसरी खंयची पेन्शन घेता जाल्यार ताका ही पेन्शन मेळची ना म्हणून तें सगळें एकदां व्हेरीफाय कर, तुमच्या कडेन उलय आनी कोण जे फूल टायम आसात तेजो सगळ्याचो विचार कर आनी तांकां लिस्टान मिडिया हाऊसाची तेंच्या कडल्यान रिकॉग्नेशन घे आनी त्या प्रमाणे आमची बसोवपाची तयारी आसा. म्हाका खबर आहा कारण आमी पळयता की सगळ्या अर्थात जरी आयच्या घडीक म्हणजे पत्रकारिता म्हणजे पेपर वाचप कमी जाल्यार सुद्दां जरी आसत जाल्यार तो सोशल मिडियाचेर त्योच बातम्यो परत व्हॉट्सॅपाचेर येवपाक लागल्या, त्योच बातम्यो सोशल मिडियाचेर तेजेर वचून लोकां पर्यंत मेसेज पावप हे गरजेचें आसा. बट ग्रामीण पत्रकाराच्या हातूंतल्यान आमी जेका म्हणटा की सामाजीक, सांस्कृतीक, राजकीय हे सगळे विशय तरणाट्यांच्या मनाचेर बिंबोवपाची गरज आसा
ते तरणाट्याच्या मनाचेर तांकां आवड लावपाची गरज आसा. ती आवड आमी सगळ्या जाणांनी लावपाक जाय. विशेष करून म्हणजे एखादो पत्रकार तयार जावप खूब कठीण आसा, कारण पत्रकारांतल्यान म्हाका खबर आसा की पत्रकारितेंतल्यान एखाद्याचो उदरनिर्वाह जावप हे कठीण काम आसा. बट तितक्याचेर मात करून सुद्दां खूब जाण म्हणजे आमचे ट्रेजरर एप्रिशिएट करपाक जाय ताका, कारण ह्या यंग जनरेशनाचेर शी हॅज कम एज अ जर्नलिस्ट म्हणून बाय नितीक्षा ते म्हापशा पर्यंत पळयता, खंयसरूय आसता काय सामके आपलो मोबायल फुडें आसा, बट ते फुडें आयला. त्या खातीर एप्रिशिएट करपाक जाय ताका. जे यंग तरणाटे जे बरेचशे जण जे काम करता, म्हणजे ह्या पयलीं पासून आतां कशा विशाल म्हणजे पयलीं बरयतालो म्हणटा तें जाता, बट आतां जिवप खूब कठीण आसा. त्या खातीर तितून सुद्दां मात करून अशे तरणाटे जे फुडें येता तांचें खूब खूब अभिनंदन करपाक जाय. आमी बी समाजात तांची दखल घेवपाची गरज आसा. सरकार पुराय तुमच्या फाटल्यान आसतलें हांव इतकेंच सांगता आनी तुमकां शुभेच्छा व्यक्त करता. आतां एकदां सुरू केल्यार बंद उडोवं नाका. म्हणजे संदेशात सांगला सुरू केल्यार ते बंद उडोवं ही जबाबदारी ग्रामीण पत्रकारांची आसा, कारण ग्रामीण परत पत्रकार जे आसा पळय अशा पद्दतीन जर तयार जातले आसत जाल्यार संघटना उरप गरजेची आसा. संघटना उरली जाल्यारूच ग्रामीण पत्रकार तयार जावपाक शकता. तुमच्या पर्यंत तुमकां प्रोग्राम घेवपाक किंवा बाकीच्या सगळ्या खातीर सरकार सदोदीत तुमच्या बरोबर आसतलें हांव इतकेंच खातीर सांगता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें. धन्यवाद मुख्यमंत्री साहेब. आमचे फुडले सत्कारमंत्री आसा श्री प्रकाश तळवणेकर सर. श्री प्रकाश तळवणेकर सर हे रावपी पेडणे वाठारांत. कितलीशीच वर्सां पत्रकारिता क्षेत्रांत ताणें आपलो वावर केला. 1983 रिपोर्टर म्हण डेली गोमंतक पेपराक ताणें बरोवपाक सुरवात केली. तांचे गोंय आनी गोंयकारपण हे कोंकणी पुस्तक गोंय कोंकणी अकादमीन पब्लिश केला. आमचे फुडले सत्कारमंत्री आसा श्री सुनील फातर्पेकर सर. श्री सुनील फातर्पेकर सर हे रावपी केपें वाठारांत. पत्रकारिता, सामाजिक, शैक्षणिक, क्रीडा, सांस्कृतिक मळार तांचे भरीव योगदान आसा. तरुण भारत, दैनंदिन राष्ट्रमत, दैनिक नवप्रभा पेपराक ताणें बरोवप केला. आमचे फुडले सत्कारमंत्री आसा श्री प्रेमानंद भेंडे. श्री प्रेमानंद भेंडे सर हे रावपी केपें वाठारांत. सुमार 35 वर्सां तरुण भारत पेपराक ताणें बरोवप केला. तशेंच नवप्रभा पेपराकूय ताणें बरोवप केला. आमची फुडली सत्कारमंत्री आसा श्रीमती अनुराधा मोगे. मॅडम रावपी सालसेट वाठारांत. सुमार 20 वर्सां पत्रकारिता क्षेत्रांत ताणें आपलो वावर केला. गोवा टायम्स मराठी पेपराक तिणें बरोवप केला. एक धडाधडीची महिला म्हण ग्रामीण भागात तिणें बरोच वावर केला. तशेंच जायते पुरस्कारूय तांकां फावो जाल्यात. आमची फुडली सत्कारमंत्री आसा श्री मोहन वेरेकर सर. श्री मोहन वेरेकर सर हे रावपी फोंडा वाठारांत. पिराय तांची 74 वर्सां. श्री मोहन वेरेकर सर हे बरे समाजसेवक, राजकारणी, पत्रकार, शिक्षक तशेंच एक बरे वक्ते. सुमार 40 वर्सां पत्रकारिता क्षेत्रांत तिणें आपलो वावर केला. दैनिक गोमंतक, तरुण भारत पेपराक ताणें बरोवप केला. आमचे फुडले सत्कारमंत्री आसा श्री उमेश पाणसकरकर. सर उमेश पाणसकरकर हे रावपी पणजे वाठारांत. तरुण भारत पेपराक सुमार 35 वर्सां रिपोर्टर म्हूण ताणें काम केलां. तशेंच जायत्या संस्थांनी तांकां सन्मानीत केलां. फोटो जर्नलिस्ट म्हणून काम केलां. आमचे फुडले सत्कारमंत्री आसा श्री दयानंद राणे. श्री दयानंद राणे सर हे रावपी वास्को वाठारांत. सुमार 35 वर्सां पत्रकारिता क्षेत्रांत आपलो वावर केला. गोमंतक तशेंच पुढारी, दैनिक, हेराल्ड पेपराक ताणें वार्ताहर म्हणून काम केलां. तशेंच गूढ संघटनेतर्फे तांचो सत्कारूय जाला. आमचे फुडले सत्कारमंत्री आसा श्री
मेंबरांना उपस्थित आसा सो ते पुरस्कार स्वीकारचे ताची मिसेस हांगा उपस्थित आसा सो तांकां विनंती करता की ताणें हो सत्कार स्वीकारचो. श्री आनंद मंगेश नाईक सर हे रावपी सावड्डे वाठारांत एक बरो पत्रकार आनी लेखक. सुमार 30 वर्सां पत्रकारिता क्षेत्रांत ताणें आपलो वावर केला. ग्रामीण भागांतल्यो वेगवेगळ्या विशयांचेर बातम्यो ताणें केल्या तशेंच जायते पुरस्कारूय तांकां फावो जाल्यात. हे आशिल्ले आमचे लाल सत्कार मूर्ती. सगळ्यांक विनंती करता की ताणें फोटो उबे रावचे.